आनी एक दुखाची गजाल म्हटल्यार कालूच म्हाका खबर आयली की आमचे कला अकादेमीचे फॉल्स सिलींग सोकला पडले म्हणून केदी व्हडली लॉज आमकां ही. फाटल्या दिसांनी पावस आयलो भितर, दुसरो सोरोप येयलो भितर आनी ही तिसरी खबर म्हणल्यार फॉल्स सिलींग पडले. हीच तर गोत जेन्ना एक तियात्र वो नाटक चलतना घडलेले जाल्यार कितें जावपाचें. लोक एक एंटरटेनमेंट पळोवंक येता आनी असले उपसोय जाता म्हणल्यार जाल्यार लोक आनी तियात्राक आनी नाटकां येवचेच ना. आनी हे लॉस सगळे जातले आमकां तियात्रिस्तां आनी नाटकिस्तांक. खरेंच ही एक दुखाची गजाल. अरे गव्हर्मेंटा तुवें 55 करोड मोडलेले हे हॉलाचें रिनोवेशन करपाक आनी अपग्रेडेशन करपाक, जाल्यार तुजे एक 5 पयशांचे पासून काम दिसना मरे ते कला अकादेमीन. जाल्यार कसलो खेळ तुमी खेळटात गोंयकारांचेर. काय बरें आमचें कला अकादेमी बांदलेलें आनी इतलें नेटान आनी नितळसायेन चलतलें. आयज पळोवंक गेल्यार वीट येता आमकां सांगपाक की कला अकादेमी इज गॉन टू द डॉग्स. अरे तुम्ही म्हणटा कला अकादेमी इज द ताज महाल ऑफ गोवा. ते ताज महाल हिंचे ते गैर महाल जावन गेला मरे. तर खंय गेले पयशे, कितें केले तुमी हे कला अकादेमीचे? जे बरें आसले तेवूय पाड घातले. अरे पणजे जेन्ना लोक भितर सोदता, लोक सायडीक हॉलाच्या पळोवन हांसता. कित्याक तुमचे जे कोसवलां ते तुमी तशेंच दवरलां. तुजे हांव कितें म्हणटा गव्हर्मेंटाक वो तुमचे कोण MLA आनी मिनिस्टर जे कोण आसा तितून इनवॉल्व, अरे तुमच्या घराची तर फुडली पाकाडी तर कोसवलेली जाल्यार तुमी तशीच ती दवरपाच्या. एक माड पडलेलो, झाड पडलें जाल्यार तशेंच तुमचें घर दवरपाचें. अरे हे गव्हर्मेंटाचें आमचें ब्युटिफूल हें मरे, आमची परंपरा ही आमची कला अकादेमी तुमी बरें आसलें तें वायट करून सोडलें. हांसता मरे परजा. आनी हेच्या फुडें म्हाका दिसता तियात्र पळोवपाक आनी तियात्रिसूय हांगा शोज घालचे ना. कित्याक हें भिरांकूळ जालां, हें हॉन्टेड हावस कशें जालां. अरे तियात्र आमी कोत्ता, नाटकां कोत्ता, लोकांक एंटरटेन करपाक. लोक भियोन हांवें फाटीं पळयलां म्हजो तियात्र जालो पळय तेन्ना लोक भियोन पळयता. कोण कोजेलीपणाक पळयता, कोण वयर पळयता, कोण म्हणटा सोरोप येयलो हल्ली फकाणां पळयता, कोण म्हणटा पावस पडटलो. आतां लोक पळयतलो परतून वयर सिलींग पडटा काय म्हणून. देखून मागता गव्हर्मेंटा लागीं आनी मिनिस्ट्री फॉर आर्ट एंड कल्चर लागीं, बाबा हें कितें केलां तुमी, कितें केलां थर्ड क्लास काम केलां तें रेक्टिफाय करात आनी हें आमकां हॉल दियात. सावंड म्हणजे सावंड ना कला अकादेमीन. हांवें फाटीं शो केलो 10,000चा, हांवें सावंड घातलो. वॉट इज दीस नॉनसन्स. तुमी सावंड हाडला म्हणटा, सावंड इंजिनियर ना तुमचे कडेन. भितर एक्टींग पासून करपाक बुरशापण दिसता स्टेजीर. कितें चल्लां कितें. इट इज माय हंबल रिक्वेस्ट टू मेक द फायनल रिपेअर टू द कला अकादेमी एंड सी दॅट पड्डे पासून सारखे ना मरे. बॅक टू द ग्लोरी पड्डे पासून सारखे ना. अशें केल्यारूच लोक परतून तियात्राक आनी नाटकां येतले. ना जाल्यार कला अकादेमी तुमचे जे आतां ते नाच करतात तुमी ते हे हाडून आमचे ते कसले फेरयो हाडून आनी कितें कितें हाडून दॅट इज फॉर लामानी यार. दॅट इज ऑल फॉर लामानी नॉट फॉर गोवन्स. विल डाय. मागता तुमी हे सगळे थारेर घालपाक.